बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो आनी हांव तुमकां वर्त करतलो. उत्पत्ती बूक अवसर 12 वळ 2. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2. सर पदवीदार देव समी जेजू आमकां आशीर्वाद दिवन आमकां महान करूं आशेता. देखून ताका आमी स्वागत करया गावन तें कन्नड गीत बन्नी येसू देवा दर्शना दे दो देवा. ये जेजू तुझें दर्शन म्हाका दी. बन्नी येसु देवा दर्शन नीडो देवा. बन्नी येसु देवा दर्शन नीडो देवा. बन्नी येसु देवा नी गुरुदयद भार. बन्नी येसु देवा नी गुरुदयद भार. येसू म्या जेजू म्हज्या काळजाची झाडां सगळी पयस कर. म्हज्या जिवितांतलें वजें हळू कर. तुजी सवकासाय म्हाका दी. ಲೋಕವೇ ಸಂತೆ ಮನ ತುಂಬ ಚಿಂತೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಸೋಲು ಬದುಕೆಲ್ಲ ಗೋಳು. ಲೋಕವೇ ಸಂತೆ ಮನ ತುಂಬ ಚಿಂತೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಸೋಲು ಬದುಕೆಲ್ಲ ಗೋಳು. ಹೊರೆ ಹೊತ್ತು ಬಿಡಿಸೆನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ ಹೊರೆ ಹೊತ್ತು ಬಿಡಿಸೆನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ. ನಿನ್ನ ಶಾಂತಿ ನೀಡೋ ಎಮಗೆ ಜಗದ ಶಾಂತಿದಾತ. ಜಗದ ಶಾಂತಿದಾತ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ದರ್ಶನ ನೀಡೋ ದೇವಾ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀ ಗುರುದಯದ ಭಾರ. हे जेजू आमच्या जिवितांनी कितली खंत बेजाराय आसा, कितले कश्ट आसात, कितले संकश्ट आसात, कितले पिडाशिडा आसात, कितले समस्या आसात, कितले निराशपण आसा, कितले देजतपण आसा. वय समया जेजू तूं मात्र आमकां शाश्वत शांती समाधान आनी संतोष दिवंक शकताय. हे आमच्या जिवितांत ये जेजू. ಹೃದಯದ ನೋವ ನೀಗುವ ದೇವಾ. ಹೃದಯದ ನೋವ ನೀಗುವ ದೇವಾ. ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಲವ ನೀಡುವ ದೇವಾ. ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಲವ ನೀಡುವ ದೇವಾ. ಬಲಪಡಿಸು ಓ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಬಲಪಡಿಸು ಓ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೀನಿರಲು ನಮಗಿಲ್ಲ ಭಯವೇ. ಜಗದ ಸೌಖ್ಯದಾತ. ಜಗದ ಸೌಖ್ಯದಾತ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ದರ್ಶನ ನೀಡೋ ದೇವಾ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ದರ್ಶನ ನೀಡೋ ದೇವಾ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀ
ಗುರುದಯದ ಭಾರ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀ ಗುರುದಯದ ಭಾರ ನೀ ಗುರುದಯದ ಭಾರ हांव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तुमचें नांव हांव वर्तें करतलो आनी तुमी जातल्यात एक आशीर्वाद. उत्पत्ती बूक 12 वसोर दुसरी वळ. भावार्थ तसो बापूय जावन असल्या अब्राहमाचेर आशीर्वाद घालो सर्वेस्पर देव आज तुजेर आशीर्वाद घालूंक आशेता. शिकच्या भुरग्यांनो तुमचेर आज देव आशीर्वाद घालूंक आशेता आनी तो तुमचेर आशीर्वाद घालता आसतना तुमचें नांव वर्तें जातलें, तुमी महान जातल्यात. तुमच्या त्या परिक्षेनी बऱ्यांतले बरे अंक घेवन बऱ्यांतले बरे परिणाम तुमी घेतल्यात. वय तुमी तुमच्या इस्कॉलांत यू विल बी द टॉपर इन युअर क्लास, द टॉपर इन युअर स्कूल, इन युअर इन्स्टिट्यूशन, इवन इन युअर स्टेट ऑर इन युअर नेशन. तुजें नांव देव वर्तें करूंक आशेता. तुज्या जिवितांत तुका एक आशीर्वाद करूंक आशेता. तुज्या कुटुंबांत, तुज्या सेसामारांत, तुज्या वळखीच्या हर एकल्यांक देखून त्या बोपोय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाल आनी म्हण हे देवाचें उतर. हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो, हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो, तुजें नांव वर्तें करतलो तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. तूं जातलो एक तूं आशीर्वाद, जातलें एक आशीर्वाद. तूं जातलें एक आशीर्वाद. सोमिया जेसूचेर पातयेणी दोन ह्या देवाच्या उतरांचेर पातयेणी दोन सांग सोमिया जेसू सोमिया जेसू ह्या बोपोय सक्रमेंतांत ह्या बोपोय तूं सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय. तूं खरोच हजर आसाय. म्हजेर आशीर्वाद घालूंक, म्हजेर आशीर्वाद म्हाका घालूंक, दर्शन दिवंक, म्हाका दर्शन दिवंक, तूं सर्गांत हांव देवान आयलाय. तूं सर्गांत हांव देवान आयलाय. तूं म्हजेर आशीर्वाद घालता आसतना तूं म्हजेर आशीर्वाद घालता आसतना हांव वर्तो जातलो, हांव वर्तो जातलो, हांव वर्तें जातलें, हांव वर्तें जातलें आनी म्हजें जिवीत आनी म्हजें जिवीत एक आशीर्वाद जातलें. एक आशीर्वाद तूं जातलें. म्हाका जाणवाय दिताय, तूं म्हाका जाणवाय तूं म्हाका दिताय, समजणी दिताय, तूं म्हाका समजणी दिताय, तूं म्हाका गिन्यान दिताय, तूं म्हाका गिन्यान दिताय, तूं म्हाका उगडासाची सकत दिताय, म्हाका उजवाडाची सकत म्हज्या दिताय, परिक्षेन बरेंकन बरोवंक, म्हज्या परिक्षेन बरें तूं करून म्हाका बरोवंक, सकत दिताय, तूं म्हाका सकत दिताय, हांव परिक्षेन बरेंकन बरयतलो, हांव परिक्षेन बरें करून बरयतलो, हांव बरो फुडार आसा करतलो, हांव बरो फुडार आसा करतलो, म्हज्या आवय बापायक विधेय जातलो, म्हज्या आवय बापायक विधेय म्हज्या जातलो, वडिलां मुखार खालतो जातलो, म्हज्या वडिलां मुखार खालतो तांचें जातलो, नांव वर्तें करतलो, ताचें नांव वर्तें करतलो, हांव समेस्तांक आशीर्वाद जातलो, समेस्तांक आशीर्वाद जातलो. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका होगळाप तुका जेजू, जेजू, जय जय तुका जय जेजू, जय तुका जेजू, हालेलुया, हालेलुया, होसान्ना, होसान्ना. हालेलुया. आज भुरग्यांना तुमच्या कसत विशेष तरान दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आमी हांगासर मागोन आसा कित्याक तुमी परिक्षे तयाराय करना आसा तितलें सुलाभ ना. सगळे हेर रेटावळी देगेन दवरून मोबायलांतल्यान पयस रावंक आनी कंप्युटर जावन ह्या गरजे भायल्या संगतीतान अंतरजाळांतल्यान पयस रावंक, ह्या भोंवचें घमातां मारचें, फेस्तांक परबेक वेचें हांचेतान पयस रावन केवळ शिकपाचेर तुमचें ध्यान केंद्रीकृत करन, शिकपाचेरच तुमचें मन दवरून शिकोवन तितलें सुलाभ ना. पूण तुमी जेन्ना जेजूचें नांव खाण हांगासर देवाक अर्गां आनी होगळाप दितात तेन्ना देव तुमचेर चड आनी चड आशीर्वाद घालतलो. आनी हांगासर तुमची आवय बापूय, तुमचे आप व्हडली माय, तुमचे बापले मावश्यो, माम मामयो, तुमचे मंडळी समेस्तां आनी तुमच्या इश्टा मंत्रांची सयत आवय बापूय आनी वडिलां तुमचे खातीर मागतात. देखून मोगाचें आमी सगळीं सांगाता मेळोन परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां खातीर भावार्थान आनी विस्वासान मागया, जेजूच्या नांवाक महिमा दिवया. आमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर B11 पेज नंबर 40 पेज नंबर 40 जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव, सुटका सोडवण दिवचें जेजूचें नांव. जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव, सुटका सोडवण दिवचें जेजूचें नांव, जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव, सुटका सोडवण दिवचें जेजूचें नांव. सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सैतानाक धांवडावचें नांव, बेंबीरांत पयस करचें नांव, पिडा शिडा बरें करचें नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सैतानाक धांवडावचें नांव,
बेंबीरांत पयस करचे ना, पिडा शिडा बरें करचे ना, तें जावन आसा जेजूचे नांव. जेजूचे नांव कितले वर्ते नांव, सुटका सोडवून दिवचे जेजूचे नांव. सर्गानी संसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचे नांव. तें जावन आसा जेजूचे नांव. उजवाड दिवचे तें नांव, अजाप करचे तें नांव, नवे जिवी दिवचे तें नांव, तें जावन आसा जेजूचे नांव. उजवाड दिवचे तें नांव, अजाप करचे तें नांव, नवे जिवी दिवचे तें नांव, तें जावन आसा जेजूचे नांव. जेजूचे नांव कितले वर्ते नांव, सुटका सोडवून दिवचे जेजूचे नांव. सर्गानी संसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचे नांव. जेजूचे नांव कितले वर्ते नांव, सुटका सोडवून दिवचे जेजूचे नांव. सर्गानी संसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचे नांव. तें जावन आसा जेजूचे नांव. तें जावन आसा जेजूचे नांव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. उगडापणाचो बूक 12वा वसवर थंयसर 9व्या वळीर आमी वाचता. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात, त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवाटेक व्हरतात, त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो, ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हणजे उपरांत सांगा, त्या महासर्पाक, त्या महासर्पाक म्हणजे देवसाराक, म्हणजे देवसाराक वा सैतान म्हणतात, वा सैतान म्हणतात, त्या आनी सगळ्या संवसाराकच सगळ्या संसाराक आडवाटेक व्हरता, आडवाटेक त्या आदिमागाच्या सर्पाक त्या आदिमागाच्या भायर उडयलो, भायर उडयलो, ताका आनी ताच्या दुतांक आणि त्याच्या दूतांक भूमीक शेवटिले. भूमीक शेवटिले. वय मोगाच्या नांव सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत नाश जावंक सोडिना. आमच्या जिवितांत नासाच्या वाट्यान आमी आसल्यार आमकां परतून आमच्या जिवितांत महान जैताच्या वाटेन आनी यशस्वीच्या वाटेन चलोवंक आशेता. आमच्या जिवितांत देवसार सैतान जायत्या तरान आमकां आमच्या जिवितांत वंदवणी हाड, ओडणी हाड, ताळणी हाड आमच्या जिवितांत आमी यशस्वी जोडिनाशें, जैत जोडिनाशें तो हर प्रयत्न करता. परिक्षेंत फेल जायशें, शिकप सारकें शिकनाशें आनी आमची देणी तालेंतां सारकी उर्जीत करिनाशें, वा आमी एक आशिर्वाद जायनाशें हर एक प्रयत्न तो करता. देखून आमकां आडवाट्यान व्हरता. त्या आडवाट्यान व्हरतल्या त्या देवसाराक सैतानाक आमचे तावन भायर आमी उडयचय. देखून ह्या देवाच्या उतरांचेर पातयेन विस्वास दवन बोपय सक्रामेंताचेर दीस घाल सर विद्यार्थीनो, सर भुरग्यांनो, तशेंच भुरग्यांचे आवय बापायनो आनी जे कोण बरें बिझनेस करूंक आशेतात, कामाच्या जाग्यार बरें काम कर, बरो वावर कर, प्रमोशन जोडूंक आशेतात, तुमी म्हज्या उपरांत सांगा, सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हाका आडवाट्यान व्हरतल्या, म्हाका आडवाट्यान त्या व्हरतल्या देवसाराक, त्या सैतानाक, सैतानाक, त्या दुष्ट सत्तेक सत्तेक म्हजे तावन भायर उडय, म्हजे तावन भायर उडय, म्हजे तावन पयस कर, म्हजे तावन पयस कर, म्हजे सर वायट सवयो, म्हजे सर वायट सवयो, म्हजे तावन पयस कर, म्हजे तावन पयस कर, हांवें बरें करून शिका जाय, हांवें बरें करून शिका जाय, सगळी म्हजी आळसाय, सगळी म्हजी आळसाय, म्हजे तावन पयस कर, म्हजे तावन पयस कर, म्हाका शिस्त फावो कर, म्हाका शिस्त फावो कर, म्हाका डिसिप्लिन फावो कर, म्हाका डिसिप्लिन फावो कर, हांवें वेळार न्हिदा जाय, हांवें वेळार न्हिदा जाय, हांवें वेळार उठा जाय, हांवें वेळार उठा जाय, हांवें वडिलांक खाल जाय, हांवें वडिलांक खाल जाय, म्हज्या
म्हज्या शिक्षकांनी सांगले आयका म्हणजे जाय शिक्षकांनी सांगले ऐक हांवें चड आनी चड वासी जाय हांवें चड आनी चड वाचची जाय त्या टीव्हीर तावन त्या टीव्हीर त्या सिरियलांत तावन तावन त्या मोबायलांत तावन हांवें पयस रावा जाय पयस रावा जाय हांवें गम्मतां मारची हांवें गम्मत सोंड सोडी जाय सोन सोडी जाय म्हज्या शिकपाचेर म्हज्या शिकपाचेर हांवें ध्यान दी जाय हांवें ध्यान दी जाय हांवें अधिक बरें करून शिका जाय हांवें अधिक बरें करून शिका जाय अधिक बरें मार्क्स काडी अधिक जाय बरें मार्क्स काडी जाय अधिक बरें फलितांश शिके जाय अधिक बरें फलितांश घे जाय म्हजी देणी हांवें उर्जीत करी म्हजी जाय देणी हांवें उर्जीत वय करी समया जाय जेजू वय समया जेजू म्हजो व्यापार वयवाट म्हजो व्यापार वयवाट हांवें बरें करून करी हांवें जाय बरें करून करी जाय म्हजो वावर म्हजो वावर म्हजो जॉब म्हजो जॉब म्हजे म्हजे रेस्पॉन्सिबिलिटीज responsibility म्हजे जबाबदारी म्हजी जबाबदारी हांवें बऱ्या तरान करी जाय हांवें बऱ्या तरेन म्हाका करी जाय. प्रमोशन मेळा जाय म्हाका प्रमोशन मेळा हांवें जाय. प्रगती जोडी जाय हांवें प्रगती जोडी हांवें जाय. अभिवृद्धी जोडी हांवें जाय अभिवृद्धी जोडी जाय. सर तरांची नाका जाल्ली चिंतना सर तरांची नाका जाली सर चिंतना खोटी चिंतना सर खोटी चिंतना. सर खोटी बगना सर खोटी बगना. म्हजे तावन पयस करी म्हजे जाय तावन पयस करी समया जाय. जेजू म्हाका करपा समया दी जेजू म्हाका करपा दी. समया जेजू म्हाका करपा दी समया जेजू म्हाका करपा दी. म्हज्या शेता बाटांनी म्हज्या शेता बाटांनी हांवें बरें करून बेळ्यान हांवें दी बरें जाय. करून बेळें करी जाय. हांवें सगळ्या तावन पयस रावा हांवें जाय सगळे तावन पयस रावा हांवें जाय. मनस्तापाचावन पयस रावा जाय मनस्तापातावन पयस रावा जाय. हेरांक वायट उलोवच्या तावन पयस रावा हेरांक जाय वायट उलोवच्या तावन पयस रावा हांवें जाय. गाळी सवय दिवंक नजो हांवें गाळी सोय दिवंक हांवें नजो. हेरांचो खबरो करून नजो हांवें हेरांचें खबरो करूंक समया नजो. म्हाका करपा दी समया म्हाका करपा दी. समया आज तुमकां करपा दिता ह्या सगळ्या समया करपा दिता समयाक उलो मार ह्या गिता द्वारे समयाक आमी उलो मारया समया लागीं आमी उलोवया निरंतरी समया लागीं उलया आज देव तुमचेर आशिर्वाद घाल आसा कोणी थंयसर भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन आसा गॉड इज गोइंग टू ब्लेस यू रायट नाव वय एनी कायंड ऑफ हिंड्रन्स इज देर एनी कायंड ऑफ ब्लॉक इज देर गॉड इज टेकिंग अवे वय तुका भुरग्याचे देणे मेळच्याक तुवें गर्भेस्त जावच्या कसली अडकळ आसा जेजू ती सगळी आपल्या आमोलेक रक्तान पयस करता वय आनी तुका भुरग्याचे देणे फाव करता भावार्थान पातये कोणी थंयसर एक बरें काम जायचें म्हण मागोन आसा तुका बऱ्यांतलें बरें काम मेळटा मात न्ही त्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळनातल्या 12 वर्सां तावन पूण तुका आतां प्रमोशन मेळटा तुजें तें वय सांबाळ मेळचो आसलो 12 वर्सां तावन मेळोना आनी तुका तो बेगीनच मेळचो आसा वय तुवें आशिल्ले ते आर्थीक आशिर्वाद तुज्या जिवितांत व्हळोन येता वय नाका जाल्ले खर्च आसा तुज्या जिवितांत देर आर सो मेनी अननेसरी एक्सपेन्सीस अँड अगेन डिफरंट एक्सपेन्सीस परतून घरांत रिपेर येवचे त्या उदकाच्या पायपाचे समस्या जावचे प्लंबराक आपयचे जावचे इलेक्ट्रिसिटीचे समस्या जावचे आनी गॅस लीक जावचो जायते कश्ट आसात आनी तुजें कार या तुजें बाईक परतून पाड जावचें आनी परतून तुवें वय टॅक्सीर वचून तुका जायते पयशे करचोचे ह्या सर जाल्यार नाका जाल्ल्या खर्चांत तावन वय तुका सुटका मेळटा आशिर्वादां आनी बेसांवां आनी आर्थीक बेसांवां तुज्या जिवितांत चड आनी चड वाडटात समयाक उलो मार म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवायची येना म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवायची येना म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवायची येना काळोखाच्या वेळार उसवाड जा मरणाच्या वेळार जीव म्हजो जा काळोखाच्या वेळार उसवाड जा मरणाच्या वेळार जीव म्हजो जा म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवायची येना म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवायची येना भावार्थान उलो मार जेजू आजच तुजें जिवीत बदलता आपले हांव सर संगती नव्यान रचन करता म्हणटा असो मी जेजू वगडापणाचो बोक 20 आनी 21 वर्सांची वड तुज्या जिवितांत सकळ संगती तो नव्यान रचता तुजो व्यापार वयवट या तूं शिकताय तुजें शिकप तुज्या परिक्षेनी तुजे रिजल्ट येदोळ पर्यंत तूं परिक्षेनी उणे मार्क्स काडटाय पण ह्या फावटी पळय तूं फर्स्ट क्लास हाय फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन टॉपर तूं जाताय बरो फुडांत देव तुका फाव करता तूं आशेताय त्या UPSC एग्जामान पास जावन देव तुका फाव करता तुका ती IAS जायचे म्हणून आशा आसा तुका देव फाव करता तुका CA करीचे ऑडिटींग शिकायचे म्हण तूं ताका देव तुका वर्त करता तुज्या ऑडिटींगांत तूं CA पास जालाय पूण तुका बरें काम मेळोना कित्याक तुजे सगळे रेकॉर्ड्स तुजे सगळे दाखले थंयसर दुबय धाडूंक जावनात
वेळार ते साध्य जातात आणि देव तुझ्यावर आशीर्वाद घालता. गॉड इज गोइंग टू ब्लेस यू. कष्टांच्या वेळार इष्ट म्हजो जा, दुबावाच्या वेळार बरवसो जा. कष्टांच्या वेळार इष्ट म्हजो जा, दुबावाच्या वेळार बरवसो जा. म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू, हांव तुजे शिवाय जियेना. पळय मोगाच्यान सांगत आस आमी विविध देसां बसो ती मागया. आज जो कोण जन्म दिवसाचेर आसात तांचे सांगत आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. जिविताचें देणें देवान दिलां तें बरें करून गळसूंक आनी तुमच्या जिवितांत वर्त जावंक एक आशिर्वाद जावंक देव तुमकां फाव करून दी. रिटा मास्करेनस बारकोर तशेंच ताचे खातीर मागोवंक उलो दिला. बरी भलायकी बसत आनी दैवीक संरक्षणा बसत. मायकल डिसोजा बचपे तशेंच रिटा मास्करेनस बारकोर, इवानिया लोबो दुबय UA ही जन्म दिवसाचे जातात आनी देवाक अर्घ आनी हुकलाब दितात. दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे तांकां बरेपण लाभलेली देवाक हांगासर अर्घ आनी हुकलाब दितात. डोरोती तावरो, विविना तावरो पुत्तूर हाका एक बरें काम मेळिल्ल्या पासत. ॲरन सल्डाना कुलशेकर, मॅगदलिन फेर्नांडीस मँगलोर, जोसेफ आनी जेन डिसोजा तिरुपूर, सेलिन डिसोजा बँगलोर, जूड गोन्साल्वीस आनी कुटुंब बँगलोर. आल्स्टन डायस जायतीं आशिर्वादां आनी देवाची कृपा मेळिल्ल्या पासत. किमोथेरपी जाता आसतना देवान कृपा दिवन तांतूं कांयच कुडीक बादाक जायना अशें राखून सांबाळलेल्या वच पासत. तशेंच रेडिएशन लगभग 40 चड दीस पडली आनी ते रेडिएशन घेवंक देवान फावो केल्ल्या पासत आनी पिडेंतले त्या कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. परगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत. अमेरिका वचून भुरग्यां लागीं रावून पाटी येवंक साध्य जाल्ल्या पासत. आनी तशेंच थंयसर कॅनडा आसल्या आपल्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम मेळोन थंयसर प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत. जर्मनींत परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत. आनी इंग्लंडांत काम करता आसतना वय सांबाळ उणें आसलो ताचे चड सांबाळाचें बरें काम मेळिल्ल्या पासत. IELTS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आनी देवान विजा मेळोवंक साध्य केल्ल्या पासत आनी पासपोर्ट मेळोवंक अडकळ आसली ती अडकळ देवान पयस केल्ल्या पासत. कोर्टांत केस आसली तांतूं जीक लाभिल्ल्या पासत. पुलीस केसींत वय तांकां सुटका मेळिल्ल्या पासत. जैलांत आसलो तांचो मोगाचो मनीस फाटीं आयिल्ल्या पासत. भुरग्याचे देणे मेळिल्ल्या पासत. बाळंतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. मोगाचो मनीस आस्पत्रेंत आसलो, ICUंत आसलो. रोडोन मागल्ल्या वेळार विनवणी केल्ल्या वेळार दैवीक रेत्र मंदिरांत केल्ले मागणी देवान आयकल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाब तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाब तुका सुमया जेजू. आतां आमी मोगाच्यान विविध त्या बसत मागया. परिशिक्षा सर भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक आनी ह्या वर्सा तांणी चिंतल्याचें की चड बरें मार्क्स मेळोवंक बऱ्यांतलें बरें वय ताणें अंक घेवन टॉपर जावंक तांच्या क्लासींत तांच्या इस्कॉलांत संस्थांत आनी बरो फुडार आसा करूंक. सर ह्या जाकां पासत आनी रिलिजियस पासत म्हाका उलो दिता. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब तशेंच क्रिसेल डिसोजा मिलाग्रिसाचे विशेश त्या पासत. अंजली वाज हेच्या त्या पासत. नायचेल वाज, एडन वाज, अलिसा वाज आनी अँड्रू वाज हांच्या पासत त्या पासत म्हाका उलो दिता. डोनाल्ड डिसोजा तशेंच डेमियन फॉन्सेकाच्या विशेश त्या पासत. रेशमा पासत म्हाका उलो दिला. तशेंच जेस्सी डिसोजा मुंबय हाच्या त्या पासत मागया बरी भलायकी आनी दैवीक संरक्षण मेळच्या पासत. स्टेला डिसोजा मुंबय हेच्या पासत आमी मागया वेल्मा म्हणली एक बहीण बॉम्बेंत आसा ती ICUंत आसा बेगीन बरी जावन फाटीं येवच्या पासत. रेजिना म्हणल्या बहिणीची कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत. तशेंच स्मिता म्हणल्या बहिणी पासत. सिंथिया म्हणल्या पासत देव हांगासर आमी मागोन आसा. तशेंच अनिल तुजें नांव अनिल जाल्यार हांगासर तुज्या पासत विशेश जावन मागोवंक हांगासर संदेश मेळोन आसा. तशेंच मॅक्सिम तुजेर देवाचें आशिर्वाद आसा. तशेंच रॉनाल्ड रॉनी म्हणटा तुका रॉन म्हणून आपयतात तूं मागोन आसाय तुज्या त्या समानी देव पावता. मार्क म्हणल्याचेर देवाचें आशिर्वाद आसा. मार्क तशेंच सायमन सायमन म्हण तुका आपूण आसा. सीमा सीमा तूं तुज्या आवय खातीर मागोन आसाय
तुज्या आवयचेर देव आशिर्वाद घालता ती पिडा सोसूंक देव कृपा दिता ती पिडा ती गूण जाता वॉल्टर तुका वॉल्टी म्हणटात आनी तशेंच वय वॉल्टर तुजेर देवाचें आशिर्वाद आसा तुजें नांव वॉल्डर म्हणून आसा वॉल्डर म्हणल्यार आनी एकल्याचेर देवाचें आशिर्वाद आसा तशेंच आल्बर्ट म्हणल्याचेर आल्बर्ट तूं मागोन आसा देव तुजें मागणें आयकोन आसा सिंथिया तूं मागोन आसा तुजें मागणें आयकोन आसा देव सॅवी म्हणल्याचेर देवाचें आशिर्वाद आसा म्हाका जाणो ह्या विविध तणांचेर आमी मागया भुरग्यांचे देणेनांतल्या पासून मागया सैरीक आशेतात एक बरी सैरीक जावच्या पासत मागया सोफिया तुजेर देव आशिर्वाद घालता बेगीनच बऱ्यांत बरी सैरीक देव तुका फोव करनासा मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत मोगाचे मनशां आयसीयूंत आसात आस्पत्रेंत आसात बेगीनच तांणी घरा येवच्या खातीर मागोन आसात वय देव तांचेर दया दाखोवन दी म्हण आमी मागया आनी घोवा बैला मदें मानस्ताप आसत आनी बगसून माहे मोगान जिवनच्या पासत मागया कुटुंबांत असले सगळे कस हळू जावच्या खातीर कोर्टाची केस आसा घरांत शांती समाधान ना पुलीस केस आसा जाग्याचे समस्या आसात आनी तो सगळ्यान देवान तांकां बरें तांणी मागलेलें फोव करच्या पासत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मोगाचें मरण पावल्या समेस्त मालगड्यां पासत वय काळजांत तावन आमी मागया देवादीन वलेरियन डिसोसा मिलाग्रीस जॉन डिसोसा बेलतंगडी आल्बर्ट आनी मेरी डायस पियूस नगर चार्ल्स मिनेजस बांदूर कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे वास गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता हेझल गोबियस आनी तशें देवादीन स्टेला मास्करेनस बोंदेल नॉर्मा आनी स्टॅनी फेर्नांडीस अलेक्झांडर आनी सेलीन पिंटो रॉबर्ट रोड्रिगस 33rd डेथ एनिवर्सरी तशेंच देवादीन विन्सेंट आनी एलिझाबेथ कार्डोजा आगस्टीन कोरिया 1st डेथ एनिवर्सरी बाईंदर वेस्ट बॉम्बे पुलकतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट वालेरियन डिसोसा मिलाग्रीस आनी आश्विन आनी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात कॅनडात तावन एकूटाम सस्नाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस भारताचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन तशेंच मोगाच्या मागोंक उलो दिला बरी भलायकी पासत वारन रोहान डिमेल्लो आबुधाबी क्रिसल डिसोसा मिलाग्रीस बरी भलायकी लाभच्या पासत एलसी लेवीस मुलुंडू तशेंच पीसफूल सेटलमेंट इन प्रॉपर्टी श्यू रिटा डिकुन्ना मुलुंडू तशेंच फॉर ऑल इंटेन्शन्स बाय आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा हांगासर रेतीर जावन आसा ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर परवां शनिवाराची रेतीर सड आनी सड बऱ्या तरान जावच्या पासत आनी आमचे सोहर गरजो ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या पांयां ताळा दोन मोगाच्यान आमी दिंबेर पडया पळय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी मागया म्हज्या सांगाता तो राव हे जेजू म्हज्या सांगाता तो राव म्हजेर आशिर्वाद घाल मोगाच्या भुरग्यानो तुमी सांगा जेजू म्हज्या सांगाता राव तूं तुमच्या परिचयाचेर आशिर्वाद घाल म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवाय जियेना म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू हांव तुजे शिवाय जियेना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव स्वप्ना हांव त्राशी पिरगजेची 3 म्हयने फाटी म्हाका मस्त म्हज्या पांयांक तांबडे जावचे आनी एकदम उलोवप येवंक स्टार्ट जालें हांवें तशें जावन डॉक्टरा कडेन गेली आनी ब्लड टेस्ट आनी केलें हांवें काल टेस्ट केल्यार म्हाका पुरा नॉर्मल येतालें म्हाका रावंकूच जायनासलें तितले पांय पुरा हुलपाताले 1-2 मेटां काडूंकय जायनासलें हांव एक दीस परते ते रिपोर्ट पुरा काडून आनीक डॉक्टरा कडेन गेली पूण त्या डॉक्टरांनी म्हाका सांगलें रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आसा तुमकां पांया गांठेक आनी दूख गूण जावच्यार टॅबलेट दिता म्हणलें पूण 1 म्हयन्याचे टॅबलेट दिल्यार म्हाका कांय तातूंत बरेंपण लागूना मागीर हांवें म्हज्या मांय कडेन सांगलें हांव डिव्हेंट सेंटर मुल्की मागण्याक वयता म्हणलें तशें जावन हांव सप्टेंबरांत तांकां मुल्की मागण्याक आयिल्ली त्या दाडा मोतीन चिंतन आयली जेजू आज म्हाका हांगा येवंकय जायना तितले पांय दुखता हुलपता हांवें कशें रावचें गे म्हणून अशें मागीर आनी थंय मुखार चापलान बसून मागून भितर येतना हांवें अशें चिंतलें आज पाद्रवान आनी माथ्यार हात दवरून मागते आसतना म्हाका एक पवित्र आत्म्याचे अभिशेक घेवन येवं हांवें अशें पडलें वयतर जाल्यार म्हजें ते पांय गूण जातले म्हण हांवें अशेंच मोतीन चिंतून आयली पूण त्या दीस अनिल पाद्रवाचे मागणे आसले सुटकेचे मागणे आसले पिडेस्तांक गूण करचे मागणे आसले
तसे लाईनार राहून सगळ्यांच्यावर माथ्यार हात धरून ते तेल मागते असताना हांव तशें तापशेत पडोवन गेली. पडोवन वचून सुमार वेळा उपरांत म्हाका जाग जाताना सगळे हांगा साक्रामेंताच्या मुखार रावून आसली. हांवें त्या दाडा चिंतले हे अशेंच म्हाका गूण जातले म्हणून. पूण त्या दीस गूण जावन जातले. पूण हांव घरा वचून एक 2-3 दिसां उपरांत अशेंच म्हाका कांय मेडिशनच नासतना तशेंच गूण जाले. तशें जावन देवाक हांव अर्घा दिता. म्हजें नांव क्लेरा, हांव बोजपे पिरगजेची. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आसता. म्हजो पुतू 2023 जानेवारींत UK गेलो MS करूंक. ताच्या उपरांत 2024 ताजे MS जाले. ताच्या उपरांत वता आसले मस्त कामाक मस्त कश्ट असले काम मेळूंक. तरी हांव केदाळरी हांगा येवन मागतली देवा कडेन आनी म्हज्या मतीन तसलें काम मेळ्ळ्यान हांव येवन साक्ष दिता म्हणून. पूण ताका ऑगस्टांत बरें कंपनींत ताका ताचेंच काम इंजिनियर ताचेंच काम ताका मेळ्ळें. आनी म्हाका येवंक थोडो वेळ जालो की म्हाका प्रॉब्लम असले येवंक जावना. आज हांव देवा कडेन माफी मागता आनी देवान केले सर उपकाराक हांव अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू हांव पयल्या सुवातेर धन्या देवा कारगाण दिता. आयचो दीस म्हाका भाव केल्ल्या खातीर. हांव निरोडे पिरगजेचो. हांव जॉन पिंटो. फाटल्या 20 वर्सां जावन हांव डिवायन सेंटरार हांगा वेता. मस्त म्हाका उपकार मेळ्ळ्यात. मस्त बरेपण मेळ्ळां. म्हाका खुशी मेळ्ळ्या. कित्याक म्हळ्यार म्हजो भावाची भुरगीं म्हज्या घरा आसात. ताणें रितीर केल्ली. भावाचो भुरगो 1 वरार 2 वरार मोबायल पळयतलो. कितें मारल्यार कितें केल्यार कालय मारल्यार हांव जुगात काडयता. तुका बरोवन दवरता आनी तुका पाशी लायता म्हणटालो. हांवें एकच मागलें. हांवें ताका कांय करुना. हांवें देवाचें उतर ताका वाच म्हळें. किर्तनां वाच म्हळें. धन्या देवान आज बरो जाला. हांव देखून धन्या देवाक हांव अर्घा. Year 35, page 31. संत बापा आम्ही आयल्या तुझे घरी समल्या. याजक बापा संगी तुका वाकणता. बलिदान तुका भेटयता. प्रसारूंक संदेश तुझो. संदेश माया मोगासो. दी आधार तुझो. पेटो मोगावुसो. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या. देवाची स्तुती करूंक, ताका अर्गां दिवंक आनी ताचें आराधन करूंक. आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगता, आपल्या शिशा सांगता तो आपले मिसांव वांटून घेता आनी शिशांक ताच्या मिसावांत भागीदार करता. तांकां तरबेती दिवच्या खातीर दोगां शिशांक सांगता मिसावांक धरता आनी देवाच्या उदारपणाचेर भरवसो दवरूंक तांकां उलो दिता. आज इगर जमता जपानाच्या सांत मिकी आनी ताच्या सांगाती रक्तसाक्षी भाग्यवंत हांचें स्मरण करता. सांत पॉल मिकी आनी ताचे सांगाती जपानाचे सुरवेले भाग्यवंत ह्या रक्तसाक्षी जावन आसात. जेजू आमकांय ताच्या मिसावांत भागीदार जावंक आपयता आनी आमचें उदारपण आमकां दाखोवंक तो उलो दिता. थोडो वेळ आमी मौन रावया. आमचीच जिणयेचेर आमी एक नदर करया
आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवाचें बुकसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की सोरपदेवदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट वायट धंदो आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदेवदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थुया. सर्व बळिष्ठ सर्वेस्परा समस्त भगवंताचे गटाय तूं भगवंत मिखी आनी ताच्या संगत्यांक रक्त साक्षीपणाचे वाटेन सोमयाच्या कुर्साचो पटलाव करूंक तुवें आपयलें आनी तेच वाटेन सष्णीक मोहिमेक पावयलें. तांची खालती विनवणी मानून घे आनी तांचे परी कुर्सायिल्ल्या सोमयाचो पटलाव करूंक आनी मोरा पर्यंत भावार्थ सांबाळून तुका विश्वासी रावूंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी इस्रायल घरा बरी कुडीच्या विश्वांनी पारकू येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाई पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचे अंगठे, दाट काळोख, मोडाची सवळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुतुरीचो आवाज आनी तरतरवपी उतराचें गडजणें आयकलें. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीकी नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मैजेन म्हळें, हांव भियान तरतरतां. पूण तुमी सिनोय पर्वताक, जिवंत देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुजलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दाबाजाक जमल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्ली मलगडी भुरगीं जमतेक एकठांय जाल्यात. सर मनशाची जर्ती करतल्या देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकर तुमी उबी जाल्यात. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शेणयल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. सर्वेस्पोर कितलो वर्तो आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत अख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. श्लोक. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर, वर्त्या रायाचें शहर, हांगा ताच्या कोट्यामध्ये आपुणूच ताचें गट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिला. श्लोक. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. जे कानांनी आयकलां तें दोळ्यांनी आमी पळयलां. वय आमचो देव आनी सैनाचो सरदार जावन आसलेल्या सर्वेस्पराच्या आस्थानांत आमी देखला. देवूच ह्या शहराची सदांकाळ राखण करता. श्लोक. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळतां. तुजी होगळीक सर्वेस्परा तुज्या नांवा बरी पृथ्वीचेर शेकान शेक घासता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा.
श्लोक तुझ्या मंदिरान देवा तुझो निरंतर मोग आम्ही नियाळता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आणि बरी कबार सतमाना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे असो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयलें आनी तांकां देवसार चोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाय. बुती जावं पोतें जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाय. पांयांक वाणो घालयेत तरी बदलूंक वस्त्र व्हरिनाय. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात जाल्यार त्या वाड्यांतले भायर सरन वचा तर त्याच घरा रावा. आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय थावन भायर सरन वचा. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फाफुडा. अशें ते भायर सरन वचोन पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देवसार दमडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन घूण केलें. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमकां भारतवासींक क्रिस्तां भावार्थ हाडिल्लो भगवंत ह्या सांत थोमास आपोस्तलान पयल्या शतमानांत. उपरांत 16व्या शतमानांत जेजुईट मिशनरी सांत फ्रांसीस सावेरान गोंयांत येवन गोंयांच्या लोकांक कन्वर्टर केलें. तशेंच गोंयांत थावन तो थोड्या वर्सांक जपानाक गेल्लो. ताणें जपानाक गेल्ल्या 2 वर्सांनीच जपानांत सुमार 3000 लोक कन्वर्टर जालो आनी 10 वर्सां भितर सुमार 3 लाख लोक क्रिस्तांव जालो. सुरवेर सगळें बरेंच आसलें, पूण बेगीनच जपानाच्या क्रिस्तांवांचेर काळी मोडां आयली. ह्याच काळार कियोटो शहरांत एका श्रीमंत कुटुंबांत पॉल मिकी जल्मलो. बरें शिकप जोडन जेजुईत मेळांत तो भरती जालो आनी एक जेजुईट मिशनरी जालो. सांत फ्रांसीस सावेराच्या प्रोत्साहन आनी त्याच्या प्रेरणांत तो मिशनरी जावन सगळ्या जपान गांवांत ताणें क्रिस्तांवपण परगट केलें. 1597 वर्सां वेळार त्या गांवच्या रायाक आनी मिलिटरी अधिकाऱ्यांक हें पळोवंक जावना. देखून तांणी पॉल मिकी आनी ताच्या 26 संगत्यांक धरून बंदीत घालें आनी उपरांत नागासाकी शहरा लागीं एका व्हडल्या दोंगरार तांकां खुर्सार मारले. पॉल मिकी आनी ताचे संगती खुर्सार मरण पावले. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मार्तेरांक मार्तेरपणाचें रगत क्रिस्तांवपणाचें बी म्हणून आमी म्हणटा. हे सर्व पॉल मिकी आनी 9 जण याजक 26 जाणां सांगता मार्तेर मेले आनी तांणी रक्तचक्षी जावन
देवाच्या जेजूच्या मिसावांक ताणें साक्ष दिली. मोगाच्यानो, जेजूच्या शिशांक कश्ट आनी दगदणी केदाळय नवी न्हय. आमच्या सिख भारतांत सबार क्रिस्तांव मिशनरींक भावार्था खातीर आपलो जीव दिवंक पडटा. देखून आमी ह्या मिसांत मागया देव भगवंत पॉल मिकी आनी ताच्या सांगत्यांच्या मदतीन आमच्या देशाच्या मिशनरींक तांचे कश्ट आनी दगदणी सोसूंक कृपा आनी बोल दिवची आनी आमकां समेस्तांक जेजूच्या मिशावांत भागीदार जावची कृपा आमकां मेळोवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. C64, page 124. येसुम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक म्हजी. आतां बटां जरून तुका हाडून येता पुडो दाका सोरो देणी तुज्या मोगाची. आतां वावरा फळ करतू तो सुफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या. आतां वावरा फळ करतू तो सुफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या. म्हाकाच हांव ओपून दिता जीवन तुजे सेवेन भेटोवंक हांव आशेता. येसुम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक म्हजी. म्हज्या भगवान भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्यांनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, आमी तुका भेटयता त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ह्या गुठांत तुज्या पुताच्या कश्टा मरणांत तूं आमकां वांटो दिताय. ह्या बलिदानाचें बोल घेवन भगवंत पॉल मिकी आनी सांगती तुज्या धिरादीक रक्तसाक्षांनी कुर्साचे वाटेर जेजूचो पटलाव केलो. आमी भक्तीन हो यज्ञ भेटोवन धीरान तेच कुर्साचे वाटेन जेजूचो पटलाव करूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपददारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंतू पॉल मिकी आनी ताच्या सांगते तुज्या रक्तसाक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. आनी अशें आमचे असत्कायन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतान सांगती आमी पृथ्वीचेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ
सगे तुका जय सगे तुका जय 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 सगे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगे तुका जय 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 सगे तुका जय बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसोंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटोया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवतो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सष्णाच्या सष्णाक आमेन आमच्या सर्वंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज काय तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारान आमचो दिसपडतो ग्रासा जमकादी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या तरुणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व
आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. समी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू जेसू तूं खंय येताय, येतून दितू तुजी ससाय. पैनारी जावन ह्या संवसारांत जियेवं तुवें म्हाका विसलाय. देवाचे रास ह्या संवसारांत घासूंक तुवें म्हाका धाडलाय. आराधिता तुजी स्तुती गायता, तूं खंय म्हाका मेळताय. आशेन राखता तुका राखून रावता, तूं ये काळजाम सदाय. मरण जिवीत वा दुसरें कितेंय क्रिस्तच्या मोगा थावन आमकां वेगळें करूंक शकचें ना. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुज्या पुताचे अमोलीक कुडीन आनी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय. ताचे वरवीं तुज्या मोगांत स्थिर रावंक, तुज्या जिवान जिवंक आनी सर्व अडकळींचेर जैत व्हरून वचोंक भाग्यवंत मिकी पौल आनी संगतींचे रक्षसाक्षींचे परबे समयेर आमकां फावो कर म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. वसा प्रजांचे शीस करा, मोगाचो संदेश प्रसार करा. कळत्या काळजात दुर्बळ जिणयेन शुभवार्तेक साक्षी जाया. धाडटा तुमकां शेतान म्हज्या वावराक तुमी तयार रावा. सर्गा बंदराक शेळयांक म्हज्या मोगान तुमी पावया. वसा प्रजांचे शीस करा, मोगाचो संदेश प्रसार करा. खालत्या काळजान दुर्बळ जिणयेन शुभवार्तेक साक्षी जाया. मोगाळ पुत्रा सवे
अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां पगेवन कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.